नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो। ओखी चक्रवादळ गोंयाकूय बादले। दर्यादेगावेले शेक्स उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान काबार। ट्रॉलर जेटींचेर पावसूय पडलो। नुस्तेकारांनी दर्यांत वच्चे न्ही, वेधशाळेची शिटकावणी। राहुल गांधीच काँग्रेसीचो नवो राष्ट्रीय अध्यक्षा खातीर फक्त राहुल गांधीचोच अर्ज, तो बिनविरोध अध्यक्ष जाल्ल्यात जमा। विरोधक म्हणटात घराणेशाहीचेर शिक्को। गोयच्या सायबाचे फेस्त मोठ्या भक्तिभावान। हजारांनी क्रिस्तांव मिसात वांटेकार। फेस्ताक बऱ्यापैकी सुरक्षा। पोन्ने गोंय भक्तिमय। कोडली मायनिंग डंपा पोवन चिड्डल्या मनोजाची बॉडी तिसरे दिसाय हाताक लागना। सोद चालूच। बॉडी मेळना जाल्यार मंगळारा मिनाची येरादारी आडावपाची गांवाची तयारी। बारा नोव्हेंबराक जाल्लो संजीवनीचो गळीत हंगामाचो मुहूर्त। 20-22 दिसा उपरांत उत्पादन सुरू। ऊस सुकलो, कारखानो लॉसात। काँग्रेसीक येता भ्रष्टाचाराचो दुबाव। आणि FC गोवा खेळून फुटबॉल करियर वतले फुडें म्हणटा स्पॅनिश मिडफिल्डर एडू बाडिया। ओखी चक्रीवादळ गोंयाकूय बादले। केळशी, मोबोर, उतोर्डा, माजोर्डा, बेताळबाटी, कानोळे, बागा दर्यादेगावेले शेक्स वादळी वारे आनी उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान काबार जाले। कांय सुवातींनी पावसूय पडलो। पणजेची वेधशाळा म्हणटा गोंयांक हुस्को करपाची गरज ना, मात नुस्तेकारांनी दर्यांत वच्चे न्ही म्हूण शिटकावणी दिल्या। ट्रॉलर चडशे जेटींचेर पार्क। ओखीन गुजरातचो सौराष्ट्र आनी महाराष्ट्राची दिशा धरल्या। ओखी वादळाचो दक्षिण गोंयांत बरोच परिणाम दिसलो। केळशी, मोबोर, उतोर्डा, माजोर्डा, बेताळबाटीतली शेकां काबार जाली। हे उदक वयर मार आख्या शेकां टोटली लॉस जाला आमगेले कितें आनी सिलिंडर ह्या टायम त्या टायम पावले आनी आख्या मोडून किचना सामान विमान सगळे गेले ह्या ते आतां केदो उदक वयतले रातीको मारला सकाळी मारला 8 o'clock स्टार्ट जालो तो येवपा मागीर 12 o'clock म्हळ्यार सारकें चड हाय टायड वय आनी सकाळ 10:30-11 म्हळ्यार ओळा गव्हर्मेंट केन्ना हेल्प करना आनी हिंगा दर्या कितें जाता तें कोणूय गेलो ना। आमकां जाता तितलें सकयल घाल म्हणटाय वयर घालूंक गेले जाल्यार आमकां आडायताय आनी सकयल घाल म्हणटाय। सकयल घायल जाल्यार थंय दर्यो कितें जाता तो आतां तें गव्हर्मेंट कांय चोयना। हे ऑलमोस्ट आमकां ऑलमोस्ट 11 शेकां आहा 11 शेकांक इफेक्ट जाला। म्हाका मेजर जाला पूण आयज राती सांगपाक जायना कोणाक आनी कितलें जाय तें। हें राती जाला उदक चडता आनी उदक आनी जेवण उदक वचपाचें न्हू दाळ दवरो काम मारलो इवनिंग मागीर ऑल अ सडन बीग वेव्स आनी वेव्स एक मारलो समथींग हीट एट द बॅक। पूण आयज 2 दीस जाले एटलिस्ट आमचे कोणू खबर घेयना। इतू आमी मेळना दिसा इज ऑल रायट रातीचे इतू हाय टायड न्हू आनी इतू स्पिडी म्हाका सोयीसोर जालें हांवें असो केन्ना चोवंक ना। हें हांवें चोयलें तें पयली पावटी पूण हेजेर आमकां कितें ट्युरिजमान एक्शन घेवपाक जाय। पिड्यार जालो न्हू कांदे हे शेताचे देखून हे शेताचे देखून जायते हें जालो तेजे बळान पेपर काडून दवरलो। तुमकां बिजनसाकूय इफेक्ट जाला न्हू? बिजनसाकूय इफेक्ट जालो न्हू आतां आज बंद आहा सगळें। हें चक्रीवादळ गोंयांक तशें बादचें ना, पूण नुस्तेकारांनी दर्यांत वच्चे न्ही म्हूण पणजेची वेधशाळा सांगता। सांजे दर्यादेग वाठारांनी दमळ जावन वादळी वारे मात बरेच मारले। For Goa coast, nothing very serious. Only thing is that during afternoon, when it will be in the nearest position to the
Goa. So there will be little increase in wind speed and the sea level may rise little bit, but not much dangerous situation will be there. Already we have warned the fishermen not to go into the sea because till this cyclone passes, we must be careful. Fishermen are advised not to go into the sea today. Today it is more important. So that 24-hour warning will. Yesterday we have given 48-hour warning. And now today it will be 24-hour warning. So they are not advised to go into the sea. हॉलात कुट्टाळे उदक मारून राखणे वणत कोसळ्ळी. कांदोळे कळंगूट बागाकूय ओखी वादळाचो मार बसलो. काल राती उदक चड जालें आनी वसाडी मारूनी आमचे मोडले होगले आनी आतां आमी हें प्रोटेक्शन हें करपाक आतां ते सगळे साक लायलेले आहा थिंगासर. आतां सांगलां आमकां की आयजूय सुबेज उदक जातलें म्हणून. सो आतां पळोवया कितें जाता कितें कात पळय तें. लुसपण खूब जालें आनी बिजनसूय आयज कांयच करूंक मेळोंक ना आमकां. केरळ तामिळनाडूंतल्या कितल्याशाच नुस्तेमारांनी सध्या दर्या खवळिल्ल्यान सिंधुदुर्ग आनी गोंयांत आलाशिरो घेतला. नौदळ आनी तटरक्षक दळाची सोद बचाव मोहीम चल्ल्या. हजारभर नुस्तेमारांक साल्वार केल्यात. 100 बेपत्ता जाल्यार केरळ तामिळनाडूंत वादळ आनी उटंगारांत सोंपिल्ल्यांचो आंकडो 20 वयर पावला. ह्या चक्रीवादळान गुजरात, सौराष्ट्र आनी महाराष्ट्राची दिशा धरल्या. थंय मंगळार मेरेन वादळ पावले तरी फ्राक पडटले म्हूण हवामान खातें सांगता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. राहुल गांधीच निमणो काँग्रेसीचो नवो राष्ट्रीय अध्यक्ष. राष्ट्रीय अध्यक्षा खातीर म्हूण सोमारा अर्ज भरपाचे दिसा फकत राहुल गांधीचोच अर्ज आयलो. तो बिनविरोध अध्यक्ष जाल्ले जमा. 1998 ते आज मेरेन सोनिया गांधी फाटली 19 वर्सां काँग्रेसीची अध्यक्ष म्हूण रावली. आतां काँग्रेसीचो भार तिणे अधिकृत राहुल गांधीच्या खांद्यार दिला. विरोधक म्हणटात हो घराणेशाहीचेर शिक्को. ह्या बोवाळांत गोंयच्या प्रदेशाध्यक्षाचो प्रस्न दिल्ली हुमकळ्ळा. काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष राहुल गांधीन सोमारा सकाळी 11:04 राष्ट्रीय अध्यक्षपदाच्या वेंचणुकेक अर्ज घालो. बरोबर आदलो प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग धरून काँग्रेसीचे बाकीचे कितलेशेच ज्येष्ठ फुडारी आशिल्ले. वेगवेगळ्या राज्यांतल्यानूय काँग्रेसीचे फुडारी दिल्ली पावले. तातूंत गोंयचे आशिल्ले. फाटले 2 दीस जाले दिल्ली आशिल्लो शांताराम नायक प्रुडंटा कडेन उलयलो. जो कोण व्हॅलिडली नॉमिनेटेड आसा तो फाल्यां स्क्रुटनी जातकीच डिक्लेअर जातलो. Okay. That he is been validly nominated. मागीर विड्रॉलाक 3-4-9 तारीख पासून आसता. कोण प्रश्न आतां कोण ना असो म्हणटकीर विड्रॉलाक प्रश्न येना. सो फाल्यां व्हॅलिडली नॉमिनेटेड कॅन्डिडेटाची लिस्ट जातली. फाल्यां लिस्ट विल बी डिक्लेअर्ड ऑफ व्हॅलिडली नॉमिनेटेड कॅन्डिडेट्स. इतले मजगती गोंयच्या प्रदेशाध्यक्षाचो इशूय दिल्ली काँग्रेस हायकमांडा मेरेन पावला. लुईझिनान पोस्ट सोडल्या उपरांत हंगामी कारभार शांताराम नायक सांबाळटा. प्रदेशाध्यक्षाचे रेसीत युवा फुडारी गिरीश आनी यतीश बरोबर रवी, सार्दिना सारकेल्या जाणट्यांचे लॉबिंग चल्लां. सगळीच मंडळी 2 दीस जाले दिल्ली. म्हणजे नवो अध्यक्ष राहुल गांधी मुखार पयलो इशू गोंयच्या काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षाचो. 9 म्हयन्या फाटीं गोंयचें सरकार करपा वेळार खंय तो दुसरे कडेन बिजी उरलो. आतां राहुल गांधी पयलीं गुजराताचें इलेक्शन करता काय गोंयांत लक्ष घालता ताचेर गोंयचे काँग्रेस मंडळींचो फुडार. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयच्या सायबाचें फेस्त पोन्ने गोंय सोमारा मोठ्या भक्तिभावान मनयलें. सायबाच्या फेस्ताक लाखांनी लोक सकाळ सावन पोन्ने गोंया पावले. हजारांनी क्रिस्तांवांनी मिसांत वांटो घेतलो. फेस्ताक मोठ्या प्रमाणात सुरक्षा वेवस्था दवरल्या. सकाळच्या मिसाक कांय मंत्री आमदारूय पावले. गोंयच्या सायबाचें फेस्त.
गरजेवंतांचो सांबाळ करतली आमी जावंक जाय. आमचो वेळ, आमची देणी, आमची क्रिस्तकाय लेखून गरजेवंतांक वांटून जियोवपाचें बरें मोन आमचें तें आसूंक जाय. भावां भयणीनो, सृश्टी वा ही पृथ्वी आमचे सुमेस्ताचें घर. ती सांबाळूंक, तिची राखण करूंक, ती रुता करूंक आमी सर्व वावुरया. May the celebration of this feast impel all of us to make our life a joyful self-gift of loving service to everyone, especially the poor, the needy, the underprivileged and the marginalized of our times. I wish everyone a truly joyful and grace-filled feast of St. Francis Xavier. सगळ्या ह्या फेस्ताक जे भाविक जे लोक हांगा मोठे श्रद्धेन येतात तांकां परत एकदां आमच्यो सगळ्यांक मनूनीत परबी दिता. सांफरा साहेबान सगळें मागत तें दिवचें म्हूण सगळे गोराब्यांक जेजून वयर काडचे सगळे भुरग्यांक बाळांक आनीक हांव हॅपी फिस्ट म्हूण सगळ्यांक उदो विश कोता. सेंट फ्रांसीस झेवियर हॅपी फिस्ट. And the message more being more human and being more brotherly is the need of the hour. एक भांगराचें गोंय घडोवंक आमकां सगळ्यांक गोंयच्या साहेबान आदार दिवचो. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.